म्हाका जाय एक प्रश्न घालून सुरू करूंक. तुजो मोग देवा थंय इतलो मजबूत आसा की तुका चलोंक पडत एक मार्ग जो तूं चलचो नासलोय, एक जांतून बोली दिवंक जाय, एक जो घडयेक मारोक पडत. अशें करून तुका देवाचो इतलो मोग आसा काय? पळयात. जायते फावटी आमचो मोग देवा थंय फकत उमाल्यांचो मोग, तो फकत उर्बेचो मोग कसो. आनी म्हणजे कोण जेजूचो मोग करचो ना आयज रात्री आमकां सयोग मेळ्ळा तसो ताका नमस्कार करूंक. बाबा म्हाका दिसलें म्हाका बिल्डिंगांतले वयर उखल्लेले पोरी अशें दिसता. आमी असल्या वेळार देवाचो कितलो मोग करतात आनी तें बरें. आमचो आत्मो तसो उमेदीन भरोंक आनी देवा मुखार तो थीर रावंक आनी बरें दिसता. हांव तुमकां प्रवचन दिताना आनी सगळींच उर्बेन भोगतात. पूण तुवें घरा वचोंक जाय आनी आमी तुजे बरोबर वचना. आनी तरूय तुवें त्याच वस्तूचो फुडो करूंक जावो आनी असल्या वेळार तुजो देवाक नमस्कार करूंक. जर तूं देवाक अरण्यान नमस्कार करिना जाल्यार तूं ताका बासायल्यार जमनीर करचो ना. आनी जर तूं वॉलान नमस्कार करिना तूं ताका पर्वता वयर नमस्कार करचो ना. कित्याक तुका सत सांगो तूं थंय पावचो ना. तर सुरवात करून वर्स 15. जेजून पेद्रूक एक ल्हान परिक्षा दिली. नाचतो जातोच जेजून सिमा पेद्रूक म्हणलें, सिमा जुवाच्या पुता हाचे परस अदीक मोग कोत्ता म्हूण समजोनी चिंतनानी आत्मीक भावार्थान जसो कोत्तात बापोच. आनी ताणें म्हणली वय सम्या हांव तुजो मोग कोत्ता. तूं जाणोय की खोलायेन भितर सगळ्या म्हज्या काळजांत तसो एका लागशिला इश्टाचो. आनी ताणें म्हणलें म्हज्या मेंढराक चोरवाक व्हर. दुसरे फावटी ताणें ताका विचारलें, परत सगळें आनीक एक फावटी. आनी ताणें म्हणलें म्हज्या शेल्यांक राव. आनी वर्स 7 तो म्हणटा ताणें ताका तिसरे फावटी विचारलें, तूं म्हजो मोग कोत्ताय? खोलायेन भितर सगळ्या म्हज्या काळजांत तसो एक लागशिला इश्टाचो. पेद्रूक खोंट जाली आनी दुखी की जेजून ताका ते तिसरे फावटी विचारलें म्हूण. ताणें म्हटलां वय समय हांव तुजो मोग कोत्ता. आनी परत ताणें म्हटलें म्हज्या शेल्यांक चोरवाक घाल. आनी हांगा थोडे निरोप आसात. पयले सुवातेर जेजू म्हणटा बरें जर तूं म्हजो मोग करताय जाल्यार कोणाक पूण आदार दी. आमी तो भाग केन्नाय चुकतात. बरें तूं म्हजो मोग कोत्ताय म्हज्या शेल्यांक चोरवाक व्हर. तूं म्हजो मोग कोत्ताय म्हज्या शेल्यांक चोरवाक व्हर. आनी दर दिसा आमी आमकांच विचारूंक गरज हांव दुसऱ्याक आदार दिवंक कितें कोत्ता काय? तुज्या घरांत एक तोक्तो घाल, तुज्या बाथरुमाच्या आरशार घाल, फ्रिजेच्या दारार घाल, खंयसर तूं चड वेताय. हांव दुसऱ्यांक आदार दिवंक कितें कोत्ता काय? हांव शेल्यांक चोरवाक वता, हांव मेंढरांक चोरवाक वता आनी कोणाच्या जिवितान वेगळेपण हाडटा. कित्याक त्या वरवीं आमी देवा थंय आमचो मोग दाखयता. मोगाचें गिरगिरें पुरें जायना जें देव आमच्या जिवितान वटयता तें बरोवन वतोन आनी दुसऱ्याच्या गरजान पावना. तर 3 फावटी ताणें म्हाका म्हटलें तूं म्हजो मोग कोत्ताय, तूं म्हजो मोग कोत्ताय, तूं म्हजो मोग कोत्ताय. आनी मागीर तो म्हणटा वर्स 18 खरेंच खरें हांव तुका सांगता तूं ल्हान आसलोय तेन्ना तुज्या पेकटांक बांदतालोय, तूं तुजो पट्टो बांदतालोय आनी तुका जाय थंय तूं वेतालोय. पूण तूं म्हातारो जातोच तुजे हात विस्तारतलोय आनी दुसरो कोण तुज्या पेंगटांक बांदतलो आनी तुका नाका थंय तुका घेवन वेतलो. आतां तूं आजुनूय म्हजो मोग कोत्ताय? आनी ही आसा ती वस्त जाचेर आमी आमचे मनाचे थरार घेवंक जाय. वेला न्ही हांव तुजो मोग कोत्तेली. तुज्या सगळ्या काळजान सगळ्या जिवितान म्हज्या परिस्थिती कितेंय जावं, जर म्हाका जाय तें म्हाका मेळल्यार जर म्हाका जाय तें मेळ्ळो ना, हांव देवाचो मोग कोत्तेली आनी हांव उर्बेवून जाची सेवा कोत्तेली. बऱ्या वेळार हांव ताचो मोग कोत्तेली, वायट वेळार हांव ताचो मोग कोत्तेली. हांव देवाचो मोग कोत्तेली कित्याक ताका फावो देखून म्हजो मोग आनी मोयपास. आनी जर तो म्हजे पासत आनीक एक वस्त केदींच करिना ताणें जेजूक पाठोवन पुरें केलां. आनी म्हजे पातक्याचें फारीकपण दिवन. आनी केन्नाच म्हणो नाका तुका आदकोल येतोच, तुका जाय तें मेवनात वो तूं निराशी जातोच, बरो देवा तूं म्हजो मोग करिना. हो विशय आदींच थाऱ्यार पडला. देव तुजो मोग कोत्ता वेलार.
पूण पळय तरी केन्ना आमी पळयता दुसऱ्या लोकां सगळे कितें घडटा तें आनी दिसता आमचे कीन ती बरी आसात म्हूण आनी म्हणटच आमी चिंता जायत घडीक देव आमचे परस ताचो चड मोग कोत्ता. अशें तुज्यान करी नजो. दुसऱ्या लोकांक तुवें पळोवंक फावो ना. न्हय तांचे आशिर्वाद न्हय आडकोल्यो. थोड्या लोकांक तुजे परस ओगलो आशिर्वाद मेलो, थोड्यांक तुजे कीन आनीक आडकोल्यो आसत. आनी तांतली थोडी जाचेर दिसता ओदीक आशिर्वाद आसा म्हूण ताका खबर ना आनी कितें चलता ताच्या जिवितान आनी घडये कितें चलत आसा जें चड आगोद की देवान तें सारकें जावच्याक तो आशिर्वाद तांकां दिवचो पडटा. आनी तांतून ताका आदार मेळटा दुसऱ्या वस्तूचो फुडो करूंक जाची तुका कांयच खबर ना. आमेन. आनी तूं जाणय पेद्रू एक मनीस आमचेर भाशेन आसलो आनी ताणें आमी दिवपी तसलोच प्रतिपाल केलो. वर्स 19 कसल्या मोरण्या वरवीं तो देवाक महिमा दितलो आसलो तें दाखोवंक जेजून तशें म्हणलें तूं घडयेक नोको आसत पूण तें खुर्सार मारलो एक उलट्या खुर्साचेर. ताणें खरेंच आपलो उलटो करूंक सांगलें कित्याक ताका दिसलें तो आपल्या सोम्या परी खुर्सार मोवंक मोलादीक नासलो. पूण पेद्रू वळ्ळो. पोले 20 पेद्रू वळ्ळो आनी जेजूच्या मोगाचें शीस आपल्या पाटल्यान येतालो तो ताणें पळयलें. ह्याच शिसांनी रातच्या जेवणार जेजूच्या होड्याक तांकां म्हणलें सोम्या तुजो घात घेतलो तो कोण आनी तो जुवां. ताका पळयलो तेन्ना पेद्रूक जेजून म्हणलें सोम्या हाचें कितें? जर म्हाका इतलें वायट जिवीत रावता तर ताचें कितें जातलें काय? आनी पळय कितें जेजू म्हणटा आनी हो एक निरोप आमकां दवर एकल्याक. वर्स 22 जेजून ताका म्हणलें हांव येसर तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडलां? तुका हाचे बदल कित्याक हुस्को? तूं म्हज्या पाटल्यान ये. आमेन. आमच्यान कुडी पासत जियो नजो, उमाल्यान चलो नजो आनी तरी देवाचो आशिर्वाद आमच्या जिवितान मागो नजो. आनी कितलेंच बरें ग्रांथ आसात जें म्हजें तुमच्यान दाखोवं येता पूण हांव करिना कित्याक म्हाका आनीक 2 मुद्द्यांचेर उलोवंक जाय. पूण तुज्या मनाचो थारावो असो जावंक जाय. हांव म्हज्या उमालाचेर पातयेवन थारावो घेवची ना. हांव देवाचो मोग कोत्तेली म्हज्या जिवितान कितें घडटा तें म्हाका बरें दिसो वो दिसना जायत. आनी हांव देवाची आज्ञा पाळटली म्हाका ती मानल्यार वो मानिना जाल्यार. आनी हांव उमाल्यांक ओगी आनी थंड कोत्तेली म्हत्वाचे थारावे घेवच्या आदीं कित्याक हांव करिना तर म्हजो शेवट व्हडो संकश्टान पडटलो. फुडली वस्त जी म्हाका जाय तुवें तुज्या व्यक्तित्वान व्हडोच हाचे वयर परत आनी परत आनी परत चिंतून तें हांव एक उदार काळजाची मनीस. हांव एक उदार काळजाचें मनीस म्हूण हांव एक उदार काळजाचें मनीस. आनी उदार काळजाचें मनीस जावच्याक तुवें फकत सुमाराक एक पावटी देंगे बालतेन घालता तसल्या कोणा वोन ओदीक करूंक गरज. म्हाका दिसता इगोर्जेन दान दितात ती शिकोवंक एक संवय जावंक पावता. आमच्या जिवितांत सारकें न्ही. म्हाका फकत एक देंगी दिवंक नाका, म्हाका दान दितलो जावंक जाय. आनी तातूंत अंतर आसा. इमटी ल्हान काळजाची ओशी मनाची मनशां धाकटी चिमटी चुचुऱ्यांचें जिवीत जियेतात. आनी म्हाका तें आवडना. ती फकत म्हाका रागार कोत्तात. हांव तें परत म्हणटा. इमटी ल्हान काळजाची ओशीर मनाची मनशां धाकटी चामटी चुचुऱ्याचें जिवीत जियेता. ती फकत करूंक जाय पळय ती इतलेंच कोत्तात. आनी असलो लोक म्हाका कांटलो हाडटात कित्याक तो देवाचो हेतू न्हय. एफेसकारांक 3:20 म्हणटा की देवाच्यान करूं येता ओदीकूच चडूच सगल्या परस चड आमचे अपेक्षा ना तितलें विचारूंक वो चिंतूंक. आतां देव ते भाशेन आसा आनी जर आमी ताचे भाशेन जावंक जाय तर गरज आमी आनीक तोकस करूंक, सदांच घडटा त्या परस ओदीक करूंक, सदांच गरज त्या परस ओदीक दिवंक, सदांच उदार काळजाचो जावंक. आनी म्हाका खरेंच दिसना की आमी देवाच्या उर्बेन चलतात म्हूण. आनी ते भाशेन न्हय जाल्यार. आनी कित्याक आमचो स्वभाव जावन आसा सुवार्थी आनी सुवाताचेर रावतापलो. म्हाका दिसता तुजें मन ताचेर बदलूंक जाय.
हांव उदार काळजाची मनीस, हांव सोयेक पळयता दान दिवंक. ते परी जावंक जाय तुजें चिंतना. सकाळीं तुज्या खातीर आड पडोन मागणें कर, देवा आयज म्हज्यान कोणाक बरें करूं येता. न्हय म्हाका आयज कोण बरें करीत काय, मनान कोणाक बरें करूं येता. सो म्हज्यान फकत एकूच निरोप दिवंक जातालो जो म्हज्या नेजोकारान वेगवेगळेपण टीव्हीर गरज आनी तशें करूंक म्हाका आपोवन येना, पूण जोर म्हज्यान एकूच निरोप दिवंक जातालो. तो चडसो वच जातालो. तुजें मन तुजे वेले काडूंक आनी तुजें जिवीत चालूंक, तोजवीत करूंक, पळोवंक कशें तुज्यान आनी कोणाक आदार दिवं येता तो. कित्याक तूं खुशालपणान कितें तें नकलो. तूं तुकाच विसरल्या आनी उदार काळजाचें जाल्या बरोबर. पळोवया मुन्यो 1:19. तूं सगळीं बरीं आसात? म्हाका आनंद मेवता. लुटीचो माल आशे सोदतात ताचो शेवट असोच जातलो. आशेचें लुटप. असल्या रस्त्यान चलतनाचो शेवट तांचें मरण. म्हणटोच आशेच्या लोकांक जिवीत पासून आसना. वाचतून करीतकारांक verse 6. सो तुज्यान हांगा वयर येवंक जातालें. वेळ जातोच देंगी दिवपाचो आनी पळोवंक एक आत्वोच स्वभाव जो लोकांचेर येता. खरेंच दुखीचें. म्हणजे हांव खरेंच म्हणटा, लोक असोच म्हणजे वण्टी पडटात कश्यो तुका दिसतलें. हांगा आमी परत पळयता. दर खंयच्याय जाग्यार तूं गेल्यार ते तुजे कडेन दूद मागतात. एकूच सुवात तुका त्या विशीं राग येता ते इगोर्जेंत. म्हणजे तूं मॅकडॉनल्ड्सांत गेल्यार एक हॅमबर्गर आनी एक कोक आनी फ्रेंच फ्रायज घेतल्यार आनी म्हटल्यार ते $472. तूं म्हणचो ना परत तुजें तेंच, तुका फकत म्हजें दूड जाय. म्हणजे तूं फकत फारीक कोत्ताय, तूं वयर कांय आनी चिंती नाय. आनी देवा थाय जें कितें तुका मेवता तें संवसारान कितें मेवता तें परस चड मोलादी. आनी अजाप दिसता आमी भायर वचोन कशे पयशे दितात ह्या सगळ्या संवसारी वस्तूंक. आनी जेन्ना इवांजेल परगटूंक दिवचें पडटा, वो देवाचो मोग आसा म्हूण दितात, वो आमकां जेवण दितल्या मिनिस्ट्रींक आदार करूंक. तूं करीतकारांक 9:6 उगडास दवर. जी कोण थोडी वोमतात, जो कोण इमटो आसा ती थोडे लुतात, पूण जी कोण चड वोमतात आदार दिवपाचें चिंतून, आनी म्हाका फकत जाय कोणें आदार दिवंक, ती चड लुतात आनी आशिर्वादान. आपणें दिवंक थारायलां तें जोन एकल्यान दिवचें, तोंड वांकडें करून वो दिवचें सुटोना म्हूण. दुसऱ्या उतरांनी तूं दितना चिंतना बरी जावं दी. कित्याक देव मोग कोत्ता तो आनंद घेता, तो उदीक किंमत घेता हेरा वस्तू परस. आनी तो येना सोडूंक, वो तें ना तें चलोंक एक हास्त्या खुशाल तोर तें दिवंक दान दितेल्याक जाचे कालीस ताच्या दानांत. आनी देवाक तुमकां सुबापणान भरूंक तांक आसा. दोर उपकार आनी संवसारी आश्वेत तुका मेळटले कशें भरपूर. तर तूं सगळ्या परिस्थितीन गरज तितलें मेळटलें. आदार आनी तेंको कोणाचो नासोन कशें भरपूर. दर एक बऱ्या वावराक आनी उदार दानाक वय देवाक तांक आसा आमकां भरपूर दिवच्याक, पूण तें तो एका इमट्याक करचो ना. तर हांगा आसात थोडे प्रश्न जे म्हाका जाय तुवें तुकाच विचारूंक. हांव कसो बक्षीस दितलो? वय तें मात मातशें चड जालें. बरें, दुसऱ्या आंकड्याचेर चलोया. जर तूं एक वेटर वो वेट्रेस आसल्यार तुका जाय जातलें तुजी सेवा केल्ली. तूं कसलोय देंगो दिताय? सगळ्या परस उण्या मोलाच्यो मेवतात त्यो?
जे कितें कोणाक आवडना तें फकत गरज आसा म्हूण दिवंक, गोरये घरा लागीं कितें आसा जें बांदूंक दिवंक. तूं उदार मनान दुसऱ्या लोकांक उमेद आनी शाबासकी दिताय? तुजे लागीं आसा तें तूं वांटपाक तयार आसाय? तूं वस्तू भितर सुगूर करून दवरताय वा तूं उजार करिना तूं वस्तू दुसऱ्यांक दिताय? तुज्या घरान कितल्यो वस्तू आसात लिपलेल्यो द्रोवांनी जी जेजू परत येतोच तूं तांकां हात पासून लावंक पावना. चलात आतां तुमी जाणा न्हू कितें म्हणटा तें, आनी हांव तुमकां थंय वयर पळयतां. हांव जाणूय तूं वयर आसाय आनी थंयसरूय आमच्या घरान कितल्यो वस्तू आसत, कितली गमत जावपाची तुज्या घरांतल्यो वस्तू एका व्हडल्या बॉक्सान एकठांय करून, ज्यो वस्तू तूं जाणूय तूं उजार करपी न्हय, आनी वस्तूचो पोटलो बांदून दवरप आनी फकत एक व्हड दान दिवप केल्यार. पूण जोन तांतल्यान म्हाका कितेंय जाय जाल्यार हे पळय परत ल्हान काळजाचें जाताय. तशें जायनाका. कोणाक पूण आदार दी. तुका नाका तें सदांच विकूंक तोच वीत करिनाका. हांवें थोडे नोरे कुलचाव घेतले आनी म्हाका ते आवडोंक नात. ते खरेंच बरे कुलचाव आसले म्हणटोच म्हाका ते मातशे निबर लागले. म्हणटोच म्हाका जाय आसलो दुसरो हाडलोलो आनी ते मातशे म्हारग आसले म्हूण हांव चिंतूंक लागली कशें विकूं. आनी अशेंच जालें. आनी सुरवातेक हांव म्हज्या इश्टा लागीं उलोवताली आनी हांव जाणो आसली असले कुलचाव तिचे आवडीचे म्हूण आनी म्हजे लागीं आसलो. तो मातसो बऱ्या मोलाचो आनी हांवें म्हटलें तूं जाणय आमी हे कुलचाव हाडले तूं जाणय, जर तुका ते घेवंक जाय तर हांव ते तुमकां बऱ्या मोलाक दितलीं. बरें तूं जाणय म्हणजे हें सेकेंड पासून जावंक ना जेन्ना पवित्र आत्मा म्हाका दवरता आनी म्हणटा तुज्यान तुका अशेंच दिवंक जायना. बरें ओके म्हाका दिसता म्हज्यान दिवं येता. आनी तूं जाणा खरेपणीच असल्यो न्हय, म्हाका अजाप दिसलें जे दाखयता तूं तुजें मूर्ख इमटेपणा वयर रावना तर. तूं ओडीक वेल ओगडायताय तुजो वीत करूंक तुजो कचरो विकूंक. आनी तो घोट जो तूं आयकता ती देवाची शाबासकी. सो तूं कोणा बरोबर आसा आनी तांकां थंडी वो नाक व्हांवता आनी ती तांकां क्लेनॅक्स मागता आनी तुका वरसभर नाक व्हांवोंक ना पूण तुज्या बॉल्सान पर्सान क्लिनॅक्साचें पॅकेट आसा, तूं तांकां एक वो पुरें पॅकेट दितलो. नकलो हें म्हाका खंय मेवलें पूण तूं रेस्टॉरंटांतली बसका भायर दिसता ती आनी कोणाक जो तुजे बरोबर आसा ताका दिताय ओ तूं घेताय. ओ म्हाका ती बसका जाय, म्हाका भायर पोवंक जाय. तूं सगळ्याक उणी चरबी आसली स्टेक तुका घेताय. कोणाक सगळ्याक मोड पांयचो कुडको कोणाक मेवता निमानो कुडको कॅन्डीचो उरतोच. बाबा तुमी अपराधीशे दिसतात. म्हाका अपराधीचो आसो आयकता. ही ही ही. तुवें चिंतूंक सुरवात करचूंक गरज. हांव चड उदार काळजाचें मनीस. हांव उदार काळजाचें मनीस. हांवें करूंक जाय त्या परस हांव ओदी कोत्तां. हांव सदांच मातशें मुखार वेता
आनी तूं तशें कोत्ता आनी म्हणटा आनी तशें चिंता आनी म्हणटा आनी तशें चिंता आनी तूं म्हणटा तुवें त्या इम्त्यापणाचो जिवितांतलो फुगार करी सोर. तिसरो नंबर, निमानी वस्त जी आयज रात्री हांव तुका सांगूंक सोदता ती एक वस्त जाची विशीं तुवें नियाल करूंक. गरज तुवें हाचे वयर नियाल करूंक. हांव कितें उलयतां तें चोत्रायेन उलयतां. मुन्यो 18. हांव कितें उलयतां तें चोत्रायेन उलयतां. बाबा आयजूच दरबारां म्हाका थोडो वेळ आसलो, हांव बसली आनी थोडो वयर थोडे ग्रांथ पळयले. ती जावन आसा एक सुवात आमकां चडशा जाणांक उस्कोत आसा आनी हांव जाणो की आमच्यान असोच त्रास करुयात आनी फकत उलयल्या पिस्यांनी. आनी म्हाका खरेंच दिसना आमकां कसलीच अपेक्षा आसा म्हूण. पवित्र आत्म्याचे हुकुमे खाल आमचे तोंड आणूंक जर आमी शिकोना आनी नियाल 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 करिना. आनी हें जायत घडयेक चड म्हत्वाची वस्त जी आमी करूंक जाय जर आमकां खरेंच जियोंक सोदतात. एक शक्तिवन जिवीत. म्हाका दिसता तांतलो एक शक्तिवन चिंतनाकारांक जी तुज्यान चिंतू येता. एक चिंतपाची सोबा घे आनी बस आनी चिंत. हांव उलयतां तें चोत्रायेन उलयतां. हांव उलोवच्या आदीं चिंततां. हांव गरजे भायर उलयना बेकार बेफायद्याचें उतरां. मुन्यो 18, 20, 21. तोंडांतल्यान भायर वेता ताचे उद्देशी पोट भरता आनी वोंटांतल्यान भायर सरता त्या उतरांनी दादोसपण मेळटा, जावन ती बरी वो वायट. तूं कितें उलयता ताचे वेल्यान तुका जिवीत वो मरण फावो जाता म्हणटूच त्या उतराचो परिणाम तुवें मानूंक घेवंक जाय, जिविताक वो मरणाक. आतां बेगीनचे ग्रांथ आमी स्क्रिनीर वयर घालतले. मुन्यो 11:9. देवाक मानी नासलेल्याचें तोंड शेजाराचें निसंतोण. देवाक मानी नासलेल्याचें तोंड शेजाराचें निसंतोण पूण जानवाये वरवीं प्रमाणीक सुरक्षीत उरतलो. मुन्यो 12:18. ओविचारी उतरां तोरवारी भाशेन तोपतात पूण शाण्याची जीब पेकोवणी हाडटा. मुन्यो 13:3. तोंडाचेर ताबो जिवीत सुरक्षीत कोत्ता पूण चड उलयता तो शेणटा. मुन्यो 15:4. बुजवून दिवपी जीब पेकोवपाची शक्ती घेवन एक जिताचें झाड पाड कर्तूब करपी जीब काळजा तोपता. मुन्यो 15:28. प्रमाणीकपणाचे काली जाबाब दिवच्या आदीं चिंता. नोश्त्याचें तोंड नोश्तेपण वोंगता. मुन्यो 20:19. जांगपी घूट भायर फोडटा देखून पिश्यापणान उलयताल्या थंय सोंबोवन दवरिनाका. मुन्यो 8:8. डेविडान म्हटलें म्हज्या तोंडांतली सगळीं उतरां सोरोल. 1 पेद्रू 3:10 म्हणटा तुज्या जिविताचो तूं मोग कोत्ताय मू. लांब आनी सूख संतोश तूं आशेताय मू. बरें जावं दिसता वो ना खोटेपणी पयस कर तुजी जीब दामून दवर. जर तुका तुज्या जिविताचो आनंद जाय जाल्यार तुज्या तोंडार ताबो घेवंक शीक. आनी म्हज्यान वचो येता मुखार आनी मुखार आनी मुखार. पूण म्हाका हातून कोबार करूं दी. जेकब 1:26 म्हणटा कोण आपूण भुक्तीवन मनशां म्हूण चिंतात आनी आपली जीब ती दामून दवरिनात जाल्यार तांची भक्ती पोलकी ती आपणाकूच फटयतात. चॉयस माय मिनिस्ट्रीजान तुमी आमकां चड मोलाची. आमी तुमकां दिनवासता आनी आर्गां आठयता आमच्या वांगड्यांची ही संवसारीक मिनिस्ट्री सफळ केली म्हूण सांगातान आमी बुकेलेल्यांक जेवण दिता, गरिबांक कापडां आनी संवसाराच्या प्रांतांनी एवांजेल आमी परगट्टा. आयज रोजाराच्या मागण्यांनी भाग घेवन आमच्या मार्गदर्शना वयर आनीक माहिती मेळोवंक चॉयस कॉन्फरन्साची वालेरी